तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात करून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात करून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू संस्कृती ते कळय म्हाका वाटे तिची दाखय म्हाका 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 मुझे सवय कर जिवीत नवे ये मुझे सवे कर जिवीत नवे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा सोमोग आणि पवित्रात्म्या सव आमचा एकवट सदांच तुमचे सव्वे आस तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान बहिण्यानो ह्या संवसारांत हर एक वस्तूक मोल आसा थोड्या वस्तूंक उणें मोल आनी थोड्या वस्तूंक चड मोल चड मोलाची वस्त कितें ह्या संवसारांत अदीक मोलाची वस्त कितें म्हणलें तुमच्या गमनाक येता भांगारा प्रास आनी कितें मोल अदीक वज्रां मोल अदीक वज्रां प्रास आनी कितें चड मोल अदीक जायत्यो वस्तू आसात वय मग न्ही संवसारांत खंय गेल्यार तुमी कितें खाण घेता जाल्यार ताका मोल दिवंक आसा पियेता जाल्यार ताका मोल दिवंक आसा तुमच्या मुस्तायकेक मोल दिवंक आसा वय मग हर एका वस्तूक तुमी मोल दिवंक आसा आनी आमी मोल दिता मात्र न्ही ती आमच्यो कन्न घेता पण आज तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कळटलें ह्या सर्व वस्तू प्रास सगळ्या संवसारा प्रास श्रेश्ठ मोलादीक वस्त कितें म्हणून ती वस्त तुमी आपणायल्या गी म्हणलें सवाल आपणावंक ना तर आमी आनी कितें दुबळे हांवें आपणायला देखून हांव ग्रेस्त देखून तुमकां दुबळे जावंक जाय जावनूच जिवंक जाय की ग्रेस्त जावन जिवंक जाय तर ह्या मोलादीक देरव्याक ह्या मोलादीक मोतयाक तुमचो कन्न घेया ह्या तुमचें कन्न घेया आनी तुमी ग्रेस्त जातल्यात ह्या संवसारांत आसतनाच ती कितें म्हणल्यार तुमकां देवाच्या उतरां मुखांत कळटलें ती मोलादीक मोती ह्या मोलादीक जावं पुरो ती वस्त आनी कोणी न्ही तो जावन आसा जेजू तुजो म्हजो आमचो सोमी सडवंदार ताका तुमचो कन्न घेया आनी ह्या संवसारांत आसतनाच व्हरती ग्रेस काय तुमची जातली ही ग्रेस काय आमची कन्न घेवंक आमी सुकल्या तर ताज्या लागच्या भोगसण्या मागया आनी संवसाराच्या वस्तूंचेर आमच्यान ध्यान दिलां तर आनी एकामेका आमी ही ग्रेस काय आपणावंक ना देखून आमी हेरांक त्या संवसाराच्या गुलामपणान दवरलां तर ह्या तांकां जियोंक आमी
कारण जाल्यानंतर एकामेकाला बक्षाने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देव आमचे काकलोत करून सर आमची पातका मुख सर आमकां ससनाच्या जिविताक पवो सोमिया कालो सोम्या कालोका Krista kaluka Krista kaluka Somia kaluka Somia kaluka देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रज्ञ महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रज्ञ ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन आमेन प्रार्थोया सर्गीच्या बापास तुझे उतार जावन सत आनी सता वरवीं तूं आमकां संपूर्ण सताक वन पावयताय आनी तूं जावन आसाय तें संपूर्ण सत सर्गीचें रास तुज्या पुता जेजू तें जडूंक तुवें आमकां तुज्या उतरां मुखांत वाट दाखयल्याय त्याच वाटेन चलोंक आनी तुजे सशी येवन पावोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे रायांचे पहिले पुस्तक अवस्वर 3 वर्ड 5-12 1 किंग चॅप्टर 3 वर्सेस 5 to 12 जणवाया खातीर सलमांचे मागणे गिबेयोनान सर्वेस्पोर सलमांक राती एका सपनान दिश्टीक पडलो देवान ताका सांगलें हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग सलमान जाप दिली तुवें तुज्या सेवकाक म्हज्या बापय दाविदाक व्हड कृपा दाखयल्याय कित्याक तो तुजे मुखार विश्वासीपणान नितीन आनी निश्कपट काळजान जियेलो आज ताज्या सिंहासनार बसून आसा त्या पुताक ताका दिवन तूं तुजी कृपा दाखयत आसाय सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापय दाविदाचे सुवातेर राय केलाय पूण हांव आजून भुरगो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेणा
तुवें विंचून काडलेले परचेमध्ये तुजो सेवाक आसा ही परचा इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटापूंक जायना. तुजे परचेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसलेली जणवाय तुज्या सेवकाक दी. ना तर येदे व्हड परचेक चलोवन व्हरूंक कोण सकत. सलमान केल्लें हें मागणें सर्वेस्पराक मानवालें. देखून देवान ताका जाप दिली, तुवें तुजे पासत लांब आवक वा ग्रेस्तकाय वा तुज्या दुस्मानाचो जीव मागूंक नाय. बागार न्याय निर्णय खातीर गरज आसा ती जणवाय मागली. इतलें तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागल्लें तें दितालो. हांव तुका इतलें बुदवंतकायेन आनी जणवायेन भरलेलें काळीज दितालो की तुका समासम आजून कोणूच आसलेलो ना आनी तुजे उपरांत कोणूच आसचो ना. देवाचें उतर हें. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची. वर्णव कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची. वर्णव कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. येणू येता शाशेतो जागो घेता तुका तो. गोरी खबरां येता सोडवण तुका वाचयता. येणू येता शाशेतो जागो घेता तुका तो. गोरी खबरां येता सोडवण तुका वाचयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची. वर्णव कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची. वर्णव कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. धांवून येता सेवक तो संदेश हाडटा देवाचो. सर्वांक दिता बरवसो ससना भाशा जिणेचो. धांवून येता सेवक तो संदेश हाडटा देवाचो. सर्वांक दिता बरवसो ससना भाशा जिणेचो. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची. वर्णव कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची. वर्णव कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता. येशूच्या उसवण चलयता सर्गीच्या राजा पावयता. दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता. येशूच्या उसवण चलयता सर्गीच्या राजा पावयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची. वर्णव कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडटले दूताची. वर्णव कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. रोमाकारांचें पत्र अध्याय 8 28 30 पर्यंत. लेटर ऑफ रोमन चॅप्टर 8 28 to 30. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जाका आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपणे दिल्या तांकां सरसंगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विंचून काडच्या आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारकेची जावंक ताणें निर्मिला. अशें जायते भावंडाच्या घरांत आपल्या पुतान म्हालगडो पूत जायजे म्हूण ताणें येवजिले. ह्या पासून जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिले तांकां ताणें आपयले. जांकां ताणें आपयले तांकां ताणें नितिवंत केले. जांकां ताणें नितिवंत केले तांकां ताणें आपल्या महिमेंत भागीदार केले. देवाचे उतारे. देवाची हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. उतर तुझे सोम्या देवो मोजा बेटा प्रकट सांगो मोजा दिसमोट्या जीवना Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मातेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 13 ओळसाळीसनी 4 तोन 50 2 पर्यंत मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 13 वर्सेस 44 to 52 पूर्ण दवरल्या दिव्याची वापर सर्गींचे राज्य म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या एका दिव्या बरी कोण्याकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता उपरांत संतोषान वचून तो आपलें आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता मोतयाची वापर सर्गींचें राज्य म्हळ्यार बरीं मोतयां सोदून वेतल्या एका सावकारा बरी चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटस तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकून तें मोती तो मोलाक घेता जाळाची वापर परत्यान सर्गींचें राज्य एका जाळा बरी तें दर्यांत उडयतस स जिन्साची माशली तातूंत सांपडटा जाळ भरल्या उपरांत तें ओडटात आनी वेळेर बसून माशली विंचतात बरी माशली बाटयांनी भरतात आनी नाखारी भायर उडयतात ते परी घडटलें संवसाराच्या अंत काळार देवदूत येतले आनी कोट्यांक बऱ्यांत वेगळें करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले थंय जातलो विळाप आनी दांत किर्लोनी हें सगळें तुमकां समजलें मू विचारलें जेजून वय जाप दिली तांणी तो तांकां म्हणालो तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राजा विशांत शिकोवन घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक घर धन्या बरी जो आपल्या भांडारांतलें नवें आनी पोरणें भायर हाडटा देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता जो आपल्या भांडारांतलें नवें आनी पोरणें भायर हाडटा आमचें तें कितलें पोरणें आसलें आमकां हर एकल्याक कळीत आसा आनी कितलें नवें आतां आमी जोडलां म्हणलें साबारांक कळीत जालां भाव भयणीनो बरं ती 32 वर्सां पयलें जेन्ना हांव संवसाराचो जावन आसलो आनी पयले पटी तुमचेच आशिल्ल्या लायक आनी आमचेच आशिल्ल्या येजकांक रेतीर दिल्ली आनी त्या रेतीरेंत आमी एक सुमार 8.5 येजक आशिल्ल्या आनी आमकां रेतीर दिल्ले भाव जावन आसात लायक भाव ते एक जाण शिकोवन दिवंक 7 जाणां हांगा गायन करूंक आनी संगीत खेळूंक आनी उरलीं 15 जाणां दिंबेर पडून हात उखलून आमचे खातीर मागोवंक आनी भरती एका हप्त्याची रेतीर जाल्ल्या वेळार देवाच्या उतरां मुखांतर 7 कळीस जाल्ल्या वेळार भरती 32 वर्सां पयलीं हांवें मागिल्लें कितें मागिल्लें जाणान गे सोम्या ह्या भावांक तुवें दिल्ली ती पवित्र पुस्तकाची जानवाय म्हाकाय दी म्हणून ह्या भावांक दिल्ली ती पवित्र पुस्तकाची जानवाय म्हाकाय दी म्हणून कित्याक म्हळ्यार 16 वर्सां हांव सेमिनारींत आसून तेय दैवीक शब्दाच्या मेळांत ह्या जाग जावन 5 वर्सां वावर केल्ल्या उपरांत दैवीक शब्द आसो मेळ पूण शब्दाची कांयच म्हाका जानवाय ना मात्र न्ही ह्या देवाच्या उतरा विशयान म्हाका कितेंच कळीत नासलें
आनी त्या दाळा हांवें मागलें ह्या लायक भावांक आसली ती जानवाय पवित्र पुस्तकाची जानवाय म्हाकाय दी म्हणून. आनी देवान म्हजें मागणें आयकल्लें. आनी त्या दिसा तो वचता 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 ही पवित्र पुस्तकाची जानवाय हांवें आपणायली. पूण आज म्हाका कळटा ती जानवाय मागोवन कांय उपकार पडना. आज तुमी म्हाका सांगता जाल्यार हांव जानवाय मागना. ह्या जानवाय मुखांत म्हाका कितें दाखोवन दिलां. ह्या जानवाय वरवीं ह्या पवित्र पुस्तका वरवीं कितें तुका म्हाका आमकां कळीत केलां तें जोडूंक आमी कुशीवरीच. आनी तें म्हाका देवान दाखोवन दिलां. न्ही पवित्र पुस्तकाची जानवाय. पूण ही जानवाय कोणा विशयांत? हो पवित्र पुस्तक उलयता कोणा विशयांत? सर्गीच्या राजा विशयांत. हे सर्गीचे राज कोण? जेजू. ताका तुवें आपणायचें. ही जायजे तुजी आनी म्हजी आमची आशा. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा. तुमी जाणा 2029 ती कितें जालें म्हणून सगळ्यांक कळीत आसा. सगळ्या संवसाराक कळीत आसा वय मू. म्हाका भायर गेलो म्हणटा ते भायर दवरलो म्हणटात कितेंय म्हणा. जावं पुरो दीस आनी रात देवाची वता परगट करना तुमच्या उदार मना वरवीं देवान आमकां व्हरतो एक जागो आनी व्हरतो एक संस्था आमकां दिल्लो. पूण 2029 तो म्हज्या हातांतलो सुकलो. जागोय सुकलो, संस्थोय सुकलो, सगळें सुकलें आनी म्हाका भायर दवरलो. पूण म्हजे भितर असलो जेजूक भायर दवरून तांकां जावंक ना. तुका तांणी भायर दवरयत, तुजो संस्था तांणी भायर दवरयत आनी तुजें कितें आसा तें सगळें भायर दवरयत. पूण तुजे भितर आसल्या जेजूक तांणी भायर दवरूंक जाता. जो देवानी जेजूक उमकाळ येयलो, कुर्सार मारलो, ताका पुरलो वय मू वय मू. पूण मोरी म्हाका दिला ना तें असल्या जेजूक तांणी पुरूंक जालें, कुर्सांक जालें. कोणे तुका वेला सौम्या खंयसर तुका दवरला, तुजे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या रायाक कोणे वेला, म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या रायाक कोणे वेला. देखून आनी कितें तुमी संवसाराक चिटकोवन आसात गी, आनी कितें तुमी संवसाराच्या वस्तूंक आशेवन लबदोन आसात गी, आनी कितें तुमी तुमच्या दोळ्या मुखार संवसाराक दवरला गी, ह्या संवसाराची ग्रेस काय दवरल्या गी. व्यर्थ व्यर्थ सगळें व्यर्थच व्यर्थ म्हणटा उपदेशाक. देखून आज हें सत जाणा जाय बाबा. सगळें आसोन ही ग्रेस काय तुका म्हाका आमकां ना जाल्यार आमी दुबळे, आमी शुन्य, आमी कांयच न्ही, आमी कोणूच न्ही, आमी कितेंच न्ही. देखून आयच्यो ओपाऱ्यो मातन्याचें देवाचें उतर आमकां कितें सांगता आतां आमी 17 दिवन आयकोव्या. मातेवाच्या वांजेलांत वचप 13:40-4 वयर कितें बरयलां? पूर्ण दवरलेल्या दिरव्याची ओपार. पूर्ण दवरलेलें दिरवें. जायत्यांनी हें दिरवें मात्र न्ही, जायतीं दिरवें आमी पूर्ण दवरल्या. आमी चिंता केदां एक पटी उपकारा पडात म्हणून. त्या ग्रेस्त मनशांनी कोठारां म्हण घालीं, व्हडलीं व्हडलीं कोठारां बांदलीं आनी आपणाचें कितें आसा तें सगळें आयकोव्या लुकाच्या वांजेलांत. आनी हांव सर 12 आनी वळू ते 18 तावन कितें म्हणालो तो? हांव एक करता. शेकीतो म्हणालो, शेकीतो म्हणालो हांव एक करता, हांव एक करता. म्हजी कोठारां मोण ही घालता म्हणजे ल्हान ल्हान कोठारां म्हण घालता आनी वोडकन बांदता, व्हड्डकन बांदता. सगळें म्हजें पीक सगळें म्हजें पीक, आनी म्हजो माल तांतू म्हजो भरता. माल हांव तांतूं भरता. उपरांत हांव म्हाका सशें म्हाका अशें म्हणटा. अदृश्टवंत ओ मनशां लकी फेलो. साबार वर्सांक पावशें कितलें जाय तितलें आसा, कितल्या वर्सांक जाय तितल्या वर्सांक आसा. सावकासाय सावकासाय गे, खा, खा, पिये, पिये आनी गंमत आनी मार. गंमत मार. पळय जायतीं जाण अशें चिंतात. आपणाचें आस्त मुखार दवर, भांगार मुखार दवर, दुडू मुखार दवर, बँक बॅलन्स मुखार दवर, अशें चिंतात. साबार वर्सांक जाय पुरतें जायतें आसा. सावकासाय गे, सावकासाय गे, खा, खा, पिये पिये आनी गंमत आनी मार. गंमत मार. पूण देवान कितें म्हळें? पूण देवान ताका सांगलें, हत्त पिशा, आयच्या राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारचो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो दास्तान केल्लें, दास्तान केल्लो दुडू, दास्तान केल्ली ग्रेस काय कोण आसो जातलो, कोण आसो जातलो.
असली गत म्हणयेत ऐका असली गत म्हणयेत कोणाची? आपणा कसं दिरवी संवसारांत दिरवी पुंजयतल्याची, आपणा कसं म्हणून पुंजयतल्याची. पण देवा हुजी ग्रेस्त जावन देखून देवा हुजीर ग्रेस्त जाया म्हणटा देवाचे उतार. देवा थंय ग्रेस्त जाया. आनी देवाची ग्रेस काय कोण? देवाची ग्रेस काय कोण? जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तूं म्हजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तूं. बंगारा प्रासळ सदां काळबाळसो, मोतयां प्रासळ मोगासो. बंगारा प्रासळ सदां काळबाळसो, मोतयां प्रासळ सदांच मोलासो. सुर्या वणीसर सदांच परजळसो, जेजू तूं म्हजो म्हाका सदांच मोगासो. सुर्या वणीसर सदांच परजळसो, जेजू तूं म्हजो म्हाका. जेजूक तुमी तुमची आस्त आनी वस्त करून घेतल्या गी म्हणल्यार सवाल. जेजूक तुमचें दिरवें करून घेतलां गी म्हणल्यार सवाल. जेजूक तूं तुजें सर्वस्व करून घेतलां गी म्हणल्यार सवाल. बेश्टेच गायन केल्या पावना. ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर, कित्याक जाय जेसो मी म्हजें वर्तें दाय, ताका खंयचें सरे जाय. ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर, कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय. कितें सरी करयत त्या ग्रेस्त काय? त्या ग्रेस्त काय कितें सरी करयत? कोरिंथीकांना बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 8 आनी 9 सांगता न्ही, ती ग्रेस्त काय संवसाराक आयली, तो दुबळो जालो तुका आनी म्हाका आमकां ग्रेस्त करच्याक, ताका आपणायलाय तर तूं जाता एक ग्रेस्त म्हणटा देवाचें उतर. कोरिंथीकांना बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 8:9. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी सणा. देखून कितले पुटे आयकलां तुमी, आनी की कोणाक चिटकोवन तुमी रावल्यात, कितें आशेन तुमी जियेतात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी सणा. उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ आसलो. तो ग्रेस्त. सर्गीची ग्रेस्त काय संवसारांत आसा की सांगा? सरकार रस्ते सयत भांगाराचे. सरकार सगळे रस्ते सयत तीच तो जसं सर्गीची ग्रेस्त काय, तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ आसलो. कोणे ताका आपणायला, तो तुजे खातीर म्हजे खातीर दुबळो जालो. कित्याक? ताचे दुर्बळकाये वरवीं, ताच्या दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची आमकां खुशी. ग्रेस्त करचे खातीर म्हाका जेजून ग्रेस्त केला. न्ही संवसारी रितीन, न्ही संवसारी वस्तूंनी, सर्गींच्या ग्रेस्त काय. सर्गींची ग्रेस्त काय कितें आसा? संवसारांत पयशे दिवन घेवंक जायना ती ग्रेस्त काय. कितें आसा? मोग, शांती, समजोनी, जानवाई, सर्गींची जानवाई आनी कुरपा, सत, जिवीत, सांगा काकळूत आनी कितें? दया माय काकळूत, सादेपण, बोळेपण, घालतेपण, पयतपण, भाग्यवंतपण, हें सकट आत्मोस. देव म्हळ्यार कोण? त्या देवाक कसो तुवें तुजी ग्रेस काय करून घेतलाय तर आत्म्या आरोपार आमी वाचता. कोरिंथीकांना बरयल्या दुसरें पत्र 3:17. तो आत्मोस तुजे भितर येवन बिडार करचे म्हळ्यार कितें? ऐका. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. जेजूक सोम्याक आमी आत्म्या रुपार आपणावसो. आतां सोमी ह्या संवसारांत कुडी रुपार ना. तुम्ही कितल्योय बाळोक जेजूच्यो मुर्त्यो करा, या कुर्सायल्या जेजूच्यो इमाज्यो करा, या आनी कितें तो हेने तेणे वेतना जापन केल्ल्या जेजूच्यो कितें तुमी इमाज्यो करा, कांय फरक पडना. तो आसा तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते खंयच्या रुपार वतेन वास. हो सोमी म्हळ्यार तो सोमी म्हळ्यार आत्मो. आत्म्याचे रूप घेव सदांच आसाय, दैवेक सक्तेन तूं आमकां राखताय. आत्म्याचे रूप घेवन सदांच आसाय, दैवेक सक्तेन तूं आमकां राखताय. हाजे पयलीं हांवें तुमकां तो दाखलो दिला. आदल्या वर्सांगा हांवें आतां आयिल्ले ते आमच्या LSS कॉलेजचे 2 जाण लेक्चरर. हांगा तांणी 5 दिसांची वस्ती रितीर केली आनी 5 दिसांनी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत एकल्यान बाबान हांगा येवन साक्षी दिली.
हांगा येवन म्हाका सत कळीत जालें आज हांव आशेतां ही ग्रेस काय जोडूंक म्हाका दुसरें कांय नाका म्हाका आपणावंक जाय देवान ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार बसयलेलो पवित्र आत्म पवित्र आत्म तुका देण्या रुपार मेळ्ळा तर ताज्या वनी वरती ग्रेस काय देवच तुका मेळ्ळा भाव भयणीनो कित्याक देव म्हळ्या कोण जुवांव संवंजाला वचो 4:26 जॉन 4:24 त्या पवित्र आत्म्या तुका देण्या रुपार लाभला तर देवच तुजे ते आसतना सर्गीचे राज तुजे सवे आसा जेजू तुजे सवे आसा पवित्र आत्मा तुजे सवे आसा सगळी सर्गीची ग्रेस काय तुजे सवे आसा ऐका देव आत्म देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन देखून करीत गेया पवित्र आत्म्याक म्हणालो जेजू आज तो पवित्र आत्मा तुजे थंय पिडार करता जाल्यार बाबून देवस बापूस पुतूस तुजे थंय तो सोमी म्हळ्यार आत्मा आयकले म्हळ्यार देव म्हळ्यार आत्मा आयकले मू आनी सोमयान आमकां बसयला तो मजत खंयच्या रुपार मजतदार तुमकां तो दितलो तो तुमचे सवे सदां काळ आसतलो संवसार ताका वळखना तुमी ताका वळखतात वय मू पण आज ही ग्रेस काय आपणाव कोणाकी नाका मागता जाल्यार ह्या खातीर मागा हर एका शुक्रार शेनवार हांगा रित्रेक आयल्या वेळार वस्ते रितीर केल्ल्या वेळार देखून हांवें सांगलें 32 वर्सां पयलीं हांवें मागलें संवसाच्या जानवाय खातीर सलमाव राया बरी पूण हांव जावंक तेंकां दीस मागूंक कुशेवरी ना आज हांवें मागला तर ह्या देण्या खातीर ह्या देण्या वरवीं आज सर्गींची देरवी आज ह्या देण्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं बापान बसयलेलें देणे म्हणटा देवाचे उतार अपोस्तलांची कृत्या वचो 1:4 Acts chapter 1:4 हें बापान बसयलेलें देणे ऐका एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार ताणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचनाय बगार बापान बसयलेलें देण्याक वाट पळोवन रावा जाय म्हणून कित्याक म्हळ्यार हो पवित्र आत्मा तुमकां कितें जाय तें सकट दिता तुमकां मागीर आयकूंक मेळटलें कालच्या दिसा तुमी आयकलां आस्का सुस्कार आनी तुमी कितें मागतात तो पवित्र आत्मा तुमच्या खातीर मागोवन धाडटलो वय मू आज तसो पवित्र आत्मा हें घडाशें करता तुज्या जिवितांत हें घडीत घडोवंक कितें अवकाश करून दिता कित्याक म्हळ्यार तुमकां कळटलें त्या वरी आमी हें सोदून येता आज जायत्यांच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वरी पिडाशीड आयिल्ल्या वरी सलवणी आयिल्ल्या वरी दुस्मान उप जाल्ल्या वरी आज तुमी सोदून आयल्यात आनी कितें सोदून आयल्यात संवसार रितीन तुमी सोदून आयल्यात आज तुमकां कितें मेळ्ळां सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळो कांताव तकल्लो सोमिया उजवाड कोण उजवाडार रुपार तो तुजे थंय आसा जाल्यार ती जावं आसा तुजी ग्रेस काय उजवाड कोण जेजू उजवाडार रुपार जेजू तुजे सवय आसा जाल्यार ती जावं आसा तुजी ग्रेस काय उजवाड कोण पवित्र आत्मो उज्यान आनी आत्म्यान तुमकां पवित्रान दितलो वय मू वो उजवाड कोण पवित्र आत्मो तुजी मोत उजवाड येता संपूर्ण सताक तूं वन पावयता ती ग्रेस काय भाव भयणीनो जोडची आशा ना गे तुमकां आनी कितें सडीत मापान जोडी जमली खुशी ना गे कालच्या दिसा इतली बरी शिकोवन आयकली तुमी आनी कितें तुमकां काली 30% पुरो गी 30 वांट्यांनी पुरो गी नाका गी 60 वांट्यांनी नाका गी 100 वांट्यांनी देखून कित्याक तुमी चिंतात बेश्टें बसून हें पळय बेश्टें म्हणून बेश्टें न्ही ही ग्रेस काय तुवें आपणायल्या त्या संस्थेच्या ग्रेस काय फाटल्यान तूं वचनाय ही ग्रेस काय तुका आसा जाल्यार स्वर्गीची ग्रेस तुका हांगा संवसारांत आसतना लाभला तर आमी आयकलां मातेवाच्या वांद्यालांत 16:33 मॅथ्यू 6:33 सदां या ग्रेस काय एक आनी या सर्गीच्या राजाक त्या सर्गीच्या राज कित्याक सरी केला म्हणल्यार मागीर आयकोव्या ही ग्रेस काय कितें ती ऐका देखून सदां तुमी पयिल्लें देवाचें राज जोडा ती ग्रेस काय तुमची जाता आनी देवाचें राज म्हळ्यार कितें शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळत उजवाड मात्रणी जानवाय गिन्यान समजोनी आनी सकत बोळ भलायकी कृपा आदार आशिर्वाद हें ब्रह्माला घेवंक जायना भाव भयणी हें सगळें सर्गींत हांव येता खंय हांव येता जाकोबाचें पयलें पत्र वचोन 1:17 उत्तम दान श्रेष्ठ दान खंय हांव येता ऐका जेम्स चॅप्टर 1:17 हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता संपूर्ण देणे कोण म्हणल्यार तुमकां समजायचे जेजू आत्म्या रुपार व्हडो तुमी आयकलें बापान बसयलेलें देणे हें संपूर्ण देणे कोण पवित्र आत्मा पूण जेजूत आत्म्या रुपार बापूस आत्म्या रुपार संपूर्ण देणे सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसल्या बापात हांव तें बापात हांव येता उजवाडाचें मूळ कोण
जोहांच्या पहिल्या पत्र वाचूया 1:5. उजवाडाचे मूळ कोण ऐका व उजवाड कोण जावन आसा. 1 John chapter 1 and verse 5. आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता हांव तो संदेश संदेश वो देव म्हळ्यार उजवाड उजवाड देखून देवूच जावन आसा उजवाडाचे मूळ. देखून ह्या ओ ही खंय जावन येता ही देनी पळय खंय येतात उजवाडाचे मूळ म्हणल्यार बापात जावन ती येतात. त्या बापा थंय बदलावण ना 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 बदलावनच ना. बदलावणाची सावळेले कोण ना. तो पोरनो जायना तो दुबळो जायना. कितल्यान दिल्यार उणें जायना ताजें ते. तो मूळ आतां झरीचे मूळ तुमी सोदून गेल्या न्ही कावेरी नदीचे मूळ सोदून गेल्या खंय हांगा खंय शिवा कालम आसा खंय हांगा खंय आमच्या कुद्रेमुखात थंय लागीं ताला कावेरी ताला कावेरी. ताला म्हळ्यार तकली तकली येता खंय ती आमकां ताला कावेरी नाका. पूण धन्याचें मूळ आत्म्याचें मूळ उजवाडाचें मूळ मोगाचें मूळ जिविताचें मूळ स्वताचें मूळ कुरपेचें मूळ सक्तेचें मूळ खंय जावन बापा जावन येता. देखून आमी म्हणटा बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या बरमोजा काळजा कुरपे बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या बरमोजा काळजान कुरपे. देखून आज येन देणे बापान बसयलेलें देणे तुका लाभता जाल्यार तुजी ग्रेस काय सांगूंक जायना तितली. देखून आतां आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें बरयलां तें वयर पूर्ण दवरलेल्या दिरव्याची ओपार. दिरवें आतां दिरवें म्हणटा तुमकां कळीत जाय माथेवाच्या मांजलांत वसर 6:1 सांगता संवसारान दिरवें पुजय नाका. संवसारांतली दिरवें कितें म्हणून तुमकां कळटा. वय मग तुमी जायतीं जाणां पोरण्यो जाल्ल्यो तुमच्यो कायल्यो गी आनी काले दोसा काले म्हणटात फ्रायींग पॅनां गी केटल्यो गी ही काले आनी कितें आसात गुजरी व्हरून दिना ते पुरे गुजरी पोरणे दिवन नवी एक हाडना ते. बरें कळटा तुमकां. पोरणे भांगार आशिल्लें काळें जाल्लें भांगार आशिल्लें वचून गोल्ड शॉपान दिवन नवें बरें पर्सल हाडिना ते. अरे उलयनात पळया. पोरण्यो गाडयो गुजरी गाडयो दिवन आशिल्ल्यो पुराय विकून बऱ्यांतली बरी गाडी आनी दवरिना ते ना. ओ भारी तुमी भाग्यवंत. पोरणे आसलें काडूंक तुमकां कळटा तुमच्या घरा भितरलें कुजनांतलें आनी खंयचें तुमच्या काबाटांतलें आनी तुमच्या अंगा पोरणे आशिल्लें तुमचें तें पोरणे आशिल्लें काडूंक तुमकां कळटा. आज काडूंक आमकां सांगता हांगा सुटकेच्या रेतीन पुरो पोरणे आशिल्लें वडोली भावान सांगलां परतून तें पळोवंक येना खंय आशिल्लें कळोवंक येना तें उमटून काडलां पाळांचो मेत्त वय मू. देखून आतां येवच्या म्हयन्यात 9 तारीख येता नवें सगळें नवें ते दिसाचे न्ही. तुजे दोळे उक्ते करतना सगळें नवें दिसाचें तुजें कान उक्तें करतना नवें तुजें तोंड उक्तें करतना नवें तुज्या हातांनी करचें हर एक काम नवें तुमी हेचे जागे मेळचे म्हणजे सकट नवें जायचे संवसारी न्ही. तेदा तुमी म्हण येता हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला. नवो जायचे आमी काळजांत नवो जायचे आमच्या मनांत नवो जायचे आमच्या जिवितांत न्ही. भायल्यान भायर आमी नवें घाल्ल्या शिवाय आमी नवी जायना. नवी मुस्तायकी गेल्यार आमी नवी जायना. नवें व्यक्तित्व तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें. ह्या नव्या जिवानांत म्हणटा देवाचें वता वय मू. हें नवें जिवीत तुमचें तें आसा तर स्वताचें जिवीत तुमचें तें आसा तर तो पवित्रत्व तुमचें तें आसा तर खंडीत जावन तुमचें जिवीत कशें आसता. आमी वाचता कोलोसाकारां पयल्या पत्रां 3:11 कोलोशियन चॅप्टर 3:11 कितें म्हणटा. ह्या नव्या जिवानांत आमचें आनीक जिवीत नवें गे पोरणे आमकां दिसाऱ्या. ह्या नव्या जिवानांत ग्रेक आनी सुदेव ह्या नव्या जिवनांत तुमी क्रिस्ताक तुमी पांगोरला तर क्रिस्ताक तुमी नेसला तर क्रिस्ताक तुमी तुमचे मस्तकान घेतला तर हांव तुमकां सांगता उक्त्यान सांगता ना संवसार तुमकां दिसाचे ना धर्म तुमकां दिसाचे ना जातकां तुमकां दिसाचे ना व्हड ल्हान म्हणलें दिसाचे ना ग्रेस्त दुबळो म्हणलें तुमकां दिसाचे ना शिकपी अशिकपी म्हणलें खंयचेंच तुमकां दिसूंक नज. कोण दिसाचे आतां एका
ग्रेक आणि सुदेव ग्रेक आनी दुसदेव म्हणलो भेद आसूंक नजो सुनात केले आणि सुनात सुनात केला सुनात करूंक ना म्हणलो भेद आसूंक नजो अनागरिक ओ हांव नागरीक तो अनागरीक ताजें आधार कार्ड ना म्हजें आधार कार्ड आसा ताका सिटीजनशीप ना म्हाका सिटीजनशीप आसा म्हणूंक नजो सितियान सितियान गुलाम आणि तो दोनी हांव स्वतंत्र गुलाम म्हणूंक नजो म्हणलो भेदच ना भेदस आसूंक नजो क्रिस्तच सकडांग क्रिस्तच सक्कड जेजूक तूं नेसलाय तर आज सक्कट तुका जेजू कशें देखता त्या प्रमाणे सर्वांचो तो देव ससनाचो तो सर्वांचो तो बाप ससनाचो तो देव उदारपणान दिता आपणाचो तो जीव सगळ्यां खातीर दिला लागीं ना ना म्हाका म्हज्या खातीर मात दिला हांगा आसलेल्या भितर आसलेल्या खातीर मात दिला वय ताणें रगत वरयलें हांगा पुनरूर येतल्या खातीर मात्र ना गे देखून सक्कड कितें वाचलें क्रिस्तच सकडांग क्रिस्तच सक्कडांक क्रिस्तच सक्कड तो जायची तुजी ग्रेस काय तो जायची म्हजी ग्रेस काय तो जायची आमची सर्वांची ग्रेस काय न्ही म्हाका इल्लो चड तुका इल्लो न्हू ती आस्त तुवें पुजयल्या गी म्हणलें देखून हें दिरवें हें पूर्ण दवरलां गे तुवें उरलें पुरा मुखार दवरलें गे देखून पूर्ण दवरलेल्या दिरव्या विशयान कितें म्हणटा देवाचें उतर सर्गींचे रास म्हळ्यार आतां ही ओपार सर्गींच्या राजा विशयांत हर एक ओपार आतां कालच्या दिसा आमी आयकल्ल्यो आदल्या हप्त्यांत आमी आयकल्ल्यो त्यो ओपार नेराची आनी गोवाची ओपार जावं दी या सासवाच्या बियांची ओपार जावं दी कमिरीची ओपार जावं दी सर्गींच्या राजा विशयांत आमी आसल्या बरीत कितें म्हणटात तो आसा न्ही कारकोळ एकलो वेनूर एकलो आनी ते एकलो खंय आसात पळय आनी ते आसल्या बरीतात पावस येवं दी आवर येवं दी वत येवं दी आनी काले घडघड येवं दी जगलान येवं दी ते आसल्या बरीतात वय मू आमी तशेंच गी पातोर गी आमी आज आमचें तें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आमी आसल्या बरीत आसा हें सत कळी जातना आतां एका पूर्ण दवरलां तर सर्गींचे रास म्हळ्यार शेतान पूर्ण दवरले एका दिरव्या बरी शेतांत पूर्ण दवरला एक दिरव्यो आसा पयलीं हांवें पुरो कोणटाले हांडो आसा म्हणटाले काले हांडो हांडो गुत्ताय तुमकां कन्नडान निधी म्हणटात निधी शोधा न्ही गे आसा म्हूण कोणी ज्योतिशान येवन सांगल्यार घर ही उस्तून काडटात वय मू आमच्या वेळेर पांबुरांत आनी शिरवांत पळय घरां पोंदा व्हडलो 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 व्हडले ग्रायनाट आसात पूण जायत्यांनी घरांय काडल्यात एक व्हडलें ग्रायनाट म्हणल्यार 10 घरां बांदयत खंय मागीर धाडटात न्ही इटेलीक आनी खंय तुमची कांय उस्तिल्यान गे तुमी ती दिरवी आसा म्हणटाना घराची आडी तुमी उस्तितात तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत हें पूर्ण दवरलें दिरवें जिवीत म्हणल्यार शेतांत नांगी साबार काळ आमी पूर्ण दवरूंक नांगी सांगा विचारा साबार काळ तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेजू म्हणल्यार दिरव्याक आमी पूर्ण दवरलें गे ना कितलें कश्टाल ताचे वयर आसलें गे ना संवसार म्हणून फॅशन म्हणून खावंक म्हणून जेवंक म्हणून न्हेसोंक म्हणून आनी कितें पार्ट्यो म्हणून दाबाजो म्हणून संभ्रम म्हणून आचारान म्हणून आनी कितें पिवंक म्हणून खावंक म्हणून जेवंक म्हणून नाचोंक म्हणून पूण हें दिरवें तुका मेळ्ळां तर तुजी नदर खंय तुजी दिश्ट खंय आनी तुजी दिश्ट तुजी नदर ताचे आसा जाल्यार किर्तन 34:5 कितें म्हणटा किर्तन 34:5 ताजेर तुजी नदर आसा ह्या दिरव्याचेर तुजी दिश्ट आसा तर कितें जाता ताचेर नदर लाया ताचेर नदर लाया दिरव्याचेर तुमी नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परस जळटा आज आमची काळ निजायकी आमची मुखामळां परस जळटात गी हारशा मुखार आमी बरें करून मेकअप करून रावता आनी आमची आमी परस जळटा म्हणून पूण जेजू थंय येवन जेजूचो परजळ आमी आपयला उजवाड आमी आपणायला ताजें सत आमी आपणायला कृपा आमी आपणायला मोग आमी आपणायला ताजें जिवीत आमी आपणायलां तर आमचें जिवीत परस जळटा परस जळटा तुजी म्हणजे आमची नदर त्या दिरव्याचेर आसा तर आज आमी काली भावान सांगलें न्ही गे हांगा एकल्याक उबो केला थंय एकल्या उबो केला एपडी पळयला तुमी दोळे धांपून भायर येतात म्हणून तांकां पळोवंकूच जायना म्हणून खंय एक हांगा दिसल्या खंय पूण शेतान खंय देखून आज तुजी म्हजी आमची नदर नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरांत तुजे पेडेचेर लावट कोनशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भेरांत तुजे पेडेचेर लावट दाविदाची नदर खंय आसली हाजे पयलें जायते तुमकां सांगलां एक्ट्स चॅप्टर 2:25 आपोस्तलाच्या कृत्य 2:25 कितें सांगता दावीद रायाची नदर खंय आसली ताज्या रावळ्या रातचेर आसली गे ताज्या पोतिनेचेर या ताज्या कितें आस्तीचेर दुडवाचेर सिंहासनाचेर आसली गे खंय आसली ऐका
ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा दावीद अशें म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार सोम्याक ताणें दवरतलों. ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो. आजकाल आमी आमचे मोबायल आमच्या दोळ्या मुखार दवरला, आमची TV आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. हें आमच्या काल व्हडलें काल बांदलां आमी रावलेर तें आमच्या दोळ्या मुखार दवरलें न्ही. ह्या जांबरो थोड्यांनी परतून परतून तांची गाडी गी बुलेट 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 वायलेट न्ही बुलेट ताणें कोणाक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो? देखून तो ताणें सोम्याक दोळ्या मुखार दवरलो देखून किर्तन 27:4 कितें म्हणटा, Psalm 27:4 कितें म्हणटा, कितें आशेता तो, कितें खुशी व्हरता तो. ऐका सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता, परस्पर लागीं एकच मागता, तेंच हांव तेंच सावत्रेकता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या एका दिसाक न्ही भाव भयणीन, सरस्पराक वळखल्ल्या घडयेत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूं. खंय रावूंक खुशी व्हरता आनी आमी खंय रावूंक खुशी व्हरता. आमच्या फ्लॅटांत गी, आमच्या घरांत गी, सरस्पराच्या घरांत रावूंक खुशी व्हरता. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक, सरस्पराची सबाय पळोवंक. देखून हांवें तुमकां सांगचें, सरस्पराची सबाय पळया वर्णिया. हर्षिता हांव तुका वंदिता हांव, हर्षिता हांव तुका नावाडटा हांव म्हणटा आमी. ताची सोबाय पळोवन, ताजो कितें म्हणटा वैभव पळोवन, ताजी कितें म्हणटा ती राजवटकी पदवी पळोवन, ताजें सिंहासन पळोवन, ताजें ती कितें म्हणटा परजळ पळोवन. हें कांयच न्ही, हें पुरो आर्टिफिशियल आसा. सदां तो तुमी पळयता राती पुरो आर्टिफिशियल पळय मग ते लायट पुरो आर्टिफिशियल. सकाळीं वचून त्याच जाग्यार वचून दोळे उक्ते करा, कस्ताळ दिसता कस्ताळ. पूण सोम्या मुखार तुमी राती दोळे उक्ते करा, दिसाकी दोळे उक्ते करा, कस्ताळ दिसता की ताजो परजळ दिसता. आनी कितें तूं आशेता, सोम्याचें मुखामळ पळोवंक तूं आशेता, आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूं. ताज्या मंदिरांत बसोवंक आशेता. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. पळया ताची आशा पळया. पूण ताच्या पुताची सोलोमनाची आशा मागीर तुमकां आयको मेळटली. आपल्या बापायन सरस्पराक दोळ्या मुखार दवरलो, ह्या ताच्या पुतान 1000 काले पुतिनेक आनी कितल्या जाण उपपुतिनेक मुखार दवरलो. खंय पळया न्ही गे, कोण एकल्या जोडला, कोणाक एकल्या मेळ्ळां ताणें न्हय. आज ताचें नांव पळय दाविदाचें नांव. हर एका शिकोण्यान म्हणल्यार बरी, हर एका जाग्यार म्हणलें. कशें आज उंच उबारलां सोम्यान. सोलोमन खंय आसा, ताजी जानवाय करून खंय ना. काली पवित्र पुस्तकांत काली ताजी इल्ल्यो मुन्यो आसात आनी कितें जानवाय आसा. जानवायचें पुस्तक मुन्यो पुस्तक म्हणून. आनी सॉंग ऑफ गितांतलें गीत ताजें आसा. तें गीत ताज्या हांगा पळय गर्लफ्रेंड्सांक पळोवन ताणें बरयल्लें. सोम्याक वळखून बरोवना, पूण दाविदान कितें बरयलां 150 कंतरां सोम्याक वळखून, सोम्याक पळोवन बरयल्लीं. कळ्ळां जें तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर वाचतना. आतां वाच मुखार. शेतांत पुरिल्ल्या दिरव्या बरी. कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोशान वचून तो आपले आस्त बदीक सगळें विकता. त्या खातीर हें दिरवें आसा म्हूण कळ्ळ्यार तुका भाव भयणीनो, तें तुवें जोडच्या खातीर, तुका लाभच्या खातीर तो कितें लिपयता म्हणटा. देखून हें दिरवें कितें म्हूण तुका कळ्ळ्या उपरांत तूं वेता आनी ताजें आस्त बदीक सगळें विकता खंय आनी येवन आनी तें शेत मोलाक घेता. तें शेत मोलाक घेता. कित्याक तें शेत मोलाक घेता? ताका शेत जाय की शेतांतलें दिरवें जाय? तो शेत मोलाक घेता. आतां शेत म्हळ्यार जावं पुरो संवसार वय मू. पोरच्या तो सांगलें तुमकां आयकलें न्ही ते नेराची ओपार. ऐका ती परत जेजू कितें म्हणटा. अवस्व 13 आनी वळू 39 38 39 वास. शेत म्हळ्यार हो संसार. संसार शेत म्हळ्यार हो संसार. बरें बी म्हळ्यार राजाचीं भुरगीं. बरें बी राजाचीं भुरगीं. हांगा शेत म्हळ्यार हो संसार. ह्या शेतांत असलें दिरवें कोण? ह्या शेतांतलें दिरवें कोण? मोलादीक दिरवें कोण? जेजू आनी कोणी न्ही.
ताजेवनी वर्तो कोणी ना, श्रेष्ठ कोणी ना, ताजेवनी बरो कोणी ना, ताजेवनी पवित्र भाग्यवन कोणी ना. आई बाबीन कातावेन निष्कळंक निर्दोषी ताजे बागार दुसरो कोणूच ना. राय असो राय, धनी असो धनी तो, शिक्षक असो शिक्षक तो, वय मग वय की नाही, वयस असो वयस तो, गवळी असो गवळी तो. तुका तर्काक आस्पादत ना भाव बहिणी या का सताक. ती ग्रेस काय ती कितें म्हणटा तें तिरमें तुवें तुजें करून घेतला इंगी म्हणलें. ह्या आनी संवसार म्हळ्यार ह्या शेतांत आमी तुमकां आदल्या हप्त्यान ती शिकोवन मेळ्ळें न्ही. गोव जावन आसाय पूण तुज्या भोंवतणी नेर आसा तर. पूण तुवें ह्या दिरव्याक आपणायलाय तर देवसार लागीं येता. सांगा, काळोख लागीं येता, फोट लागीं येता, दुस्मान लागीं येता, वायट लागीं येता, मरण लागीं येता. खंडीत ना. देखून उडयली भावान दाखले दिले. कित्याक अवचित राहुल्या कडेन तो तिक्के गेलाय मात आनी तक्षण पडलो, रूख पडलो. तक्षण कितें सगळें स्लॅब पडलें. सगळ्यान खंयची आयली गाडी आनी मारून गेली. थंयच रावले तुवें ताच्या पोंदा पडच्या. म्हणल्यार बरें दाखले दिले भावान. हाजो अर्थ कितें? तूं ताका न्हेसोन आसाय तर, तूं ताका घेवन आसाय तर, तूं ताका वोवून आसाय तर. क्रिस्टोफर म्हणटा आमी. वय ग्रासोफर म्हण तुमकां गुत्ताय. ग्रासोफर म्हणटात. मेडात ते ग्रासोफर. कित्याक ताका ग्रासोफर म्हणटात? तो तोन कानयेन भोंवता. क्रिस्टोफर म्हळ्यार क्रिस्ता कानयेन कोण भोंवता तो क्रिस्टोफर. कोण क्रिस्ताक वयता तो क्रिस्टोफर. कोण तोन वयता पळय तो ग्रासोफर. तुवें आनी हांवें कितें जायचें? क्रिस्टोफर. तुमचें नांव बदलून कांय प्रयोजन ना. क्रिस्ताक आमी कितें करचें? नेसाय जाय वयचे आमचो कणगे जाय. आनी त्या खातीर आमी वचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत हांव 18 हांव एकलो तरणाटो येता जेजूचे मेस्त्री म्हणून घालता इस्त्री. ऐका, एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल कर म्हळें, बऱ्या मेस्त्री म्हणालो, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत? तें रास जोडीचें जालें, तें दिरवें हांवें आपणाचें जालें, कितें करीत जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटा? म्हाका बरो तूं म्हणा नाका. बरो म्हणलो एकलोच दे. पळय न्ही, जेजू संवसारांत आसतना मनशार पर आसल्यार म्हाका बरो म्हणा नाका. म्हजे वनी श्रेष्ठ बाप, म्हजे वनी संपूर्ण बाप, म्हजे वनी चड बरो बाप. उपादेश खंयचे ते दुसणाय, प्रद्वार करिनाका, जिवेशी मारिनाका, सोरिनाका, फोटसाक सांगिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. ह्या मनशान जाप दिवन म्हळें, हें सगळें हांवें केलां म्हणटा तो. हें सगळें हांवें केलां. इतलें आयकोन जेजून ताका म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक मात्र उणें आतां आसा. ऐका, तुवें करी जाय जाल्यार एक मात्र आसा. तुजें कितें आसा? तुजी कितें आस्त बदीक आसा, ग्रेस्क आसा, सगळें वीक. आनी मेळ्ळेलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. आनी मेळिल्लो दुडू तूं दुर्बळ्यांक वांटून दी. सरकार तुका दिरवें आसतलें. हें दिरवें तुजें जातलें. देव सगळें वीक दुबळ्यांक दी आनी हें दिरवें तुजें जातलें. सरकार तुका दिरवें आसतलें. हें दिरवें, हें सरकार आसचें दिरवें कोण? जेजू. ताचे पयलीं कितें करूंक आसा? सगळें विकूंक आसा आनी दुबळ्यांक दिवंक आसा. जाकेवान कितें केलें? आसतलो अर्द वांटो दुबळ्यांक दिलो. अनीत अन्याय केल्ल्यांक 4 वांट्यान फाटी दिलें. जेजून कितें म्हळें? आयच्या दिसा खंयची बाचावी ती? आत्म्याची बाचा म्हळ्यार ताणें जोडलें जेजूक, आपणायलें जेजूक, तें दिरवें ताका लाभलें. देखून हांगा आमी आयकलें सगळ्यो तेजे आस्तो विकता आनी तें शेत तो मोलाक घेता. वय मू हांगा ह्या तरणाट्या जेजून कितें आसा सगळें तुजें वीक आनी सरकार तुका त्याग नासतना तुका हें मेळना. बाब भयणीनो, ल्हान संगतीन तुमी त्याग करतात. कितें नवे हाडीत जाल्यार पोरणे विकतात, ह्या काडटात, सोडटात, उडयतात. आज हें दिरवें जेजू म्हणलें समजून घे ना. त्या जेजूक तुजो कण घेवच्याक कितलो त्याग करूंक आसा तुवें, कितलो तुवें हें सॅक्रिफायस करूंक आसा. कित्याक देवाची उतर आयकल्या पावना. आतां आनी एक ओपार कितें ती मोतयाची ओपार. आतां आनी एक मोती. आतां दिरवें तुज्या मुखार दवरल्या, एक मोती तुज्या दोळ्या मुखार दवरता. आयका, ह्या मोतयाची ओपार. सर्गीचे रास म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतले सर्गीचे रास. जेजू उलयतात सर्गींच्या रासा विशयात. आनी त्या सर्गींच्या रास आनी कोणी न्ही, जेजू. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं. तें रास कितें जावन आयलें? जेजू राज जावन, देवाचें राज जावन जेजू संवसाराक आयलो. शांती घेवन येवंक ना गे, समाधान घेवन येवंक ना गे, मोग घेवन येवंक ना गे, सुटका सोडून येवंक ना गे, जिवीत घेवन येवंक ना गे. तेंच सर्गींचें राज म्हळ्यार कितें?
पवित्र आत्मा दिता ती शांती, पवित्र आत्मा दिता तो संतोष, पवित्र आत्म्यान दिवची ती नीत. कोणे पडल्या नीत ती जेजून? कोणा तें आसा तें समाधान? कोणे सांगला सोम्या सोम्या सदांच संतोष पाव म्हणून? हें सकट लाभता जेजू ते. ಏನ್ ತೀರ್ವೆ ತುಕ ಲಾಭಲ ಅಂತಾರೆ ಸಂತೋಷ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ, ಯೇಸು ಇರುವ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ शांती समाधान. एका मोतयाक सरी केल्या आनी कितें मोती कितें खंय आसा? चड मोलाचे एक मोती ताका मेळटा. चड मोलाचे वज्र म्हणीत मोतयान ते पर्लांत नांव कितें मोलादीक पर्लां आसात. कोणी पर्ल काले म्हणटात मोतयां जावं दी, वज्रान जावं दी, आनी तुजें भांगार जावं दी, आनी खंयचे मोलादीक पातोर जावं दी, नवरत्न आसात वय मू त्या हाका लुसिफराक ताका नेटयले वय मू नवरत्नांनी नेटयले वय किनी तांकां सगळ्यांक मोल आसा, व्हरतें मोल आसा. तें जेजू मुखार कांयच न्ही. कोयर जेजूक तुवें आपणायलाय तर ही मोतयां जावं दी, भांगार जावं दी, वज्रान जावं दी, आनी कितें जावं दी, कांयच कितेंच न्ही भाव भयणीन. सांपल म्हणटा तो कोयर. आतां वाच. चड मोलाचे एक मोती ताका मेळटस. मेळटस तो वेता आनी आपणाचे आस्त बदीक सगळे विकून. आस्त बदीक विकता. हांगा तरणाटे सांगला तुजे कडेन आसलें सगळें वीक आनी हे म्हजो पटलाव कर म्हणालो. हे आनी म्हजो आनी तुजें सर्गींचेर आसूं जें जातालें. म्हाका आपणाय म्हणटा जेजू. देखून आज भाव भयणीन हांवें सांगलां न्ही तुमकां त्या जेजूक तुमी तुमचो करून गेल्यार कांयच कितेंच उणें ना तुमकां. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका. सबार जाणांक तुमकां हें उणें तें उणें ना तें ना कित्याक बगता तुमी आनी सोम्याक आपणावंक ना देखून. हांव तुमकां उक्त्या सांगता म्हाका खंयचेंच ना म्हणलें बघना, कितेंच उणें म्हणलें म्हाका बघना. खावंक ना, जेवंक ना, हें न्हेसोंक ना, पांगरूंक ना, काले म्हणटात हें ना तें खंयचेंच मतीक येना. कित्याक हाज्या पयलीं सांपोलां सांगूं नाय. फिलीप घरा पयल्या पत्र 4:19 सोम्या थंय आसल्या त्या ग्रेस काय मुखार पळय न्ही म्हज्या सर गरजान तो म्हाका कशें पावता म्हणटा पळय. एक फिलिपियन्स चॅप्टर 4:19. जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसलेले दराळ संपत्ती. दराळ संपत्ती सगळींचे राजत्व ताचे सय आतां बाब. जेजू क्रिस्त थंय आसल्या दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावता. जेजू तुमचो कण घेया सर तुमच्या गरजांक तो तुमकां पावता, उदारपणी पावता. काय भिकेचें दिना, भियेनाकात. तुम्ही जिथं भिकेचें दिता गे उदारपणी. जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. उदारपणी दितात. देखून आमी ते कंता म्हणून अर्गां दिता बापा अर्गां दिता, तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां देता बापा अर्गां देता, तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां. कितले उपकार. काल कोणी एकल्यान हांगा मागताना म्हळें म्हाका इतले उपकार दिल्या की सोम्या हांगा वेळ पावना, सगळो दीस दिल्यार पावना. तितलो उपकार पावून तितलें तुवें दिलाय, तितलें तुवें म्हजेर बेसांवंक घालाय. उदारपणान सर तुज्या गरजांत तो तुका पावता. हें मोती तुमचें कन्न घेया. ह्या मोती आपणावच्या खातीर खंयचो त्याग करूंक आसा जाल्यार करूंक तयार जाया. देखून जेजून म्हळें बेश्टें म्हणूंक ना. ताका आपणायचें जाल्यार भाव भयणीन आवय सो बापाय सो बायले सो भावा सो भयणी सो पुता सो दुवेस सो आनी भुरग्यां सो आनी तुजो तो तुवें त्याग करिना जाल्यार ताका आपणावंक जायना. लूक चॅप्टर 14:25. लुका सवांजेला 14 आनी 25. एक दीस लोकांचे व्हड समे जेजूच्या फाटल्यान वेतले. तवळ पाटींग घुंवोवन तांकां तो सांगी लागलो, जर कोणी म्हजे सरशी येता म्हजे सरशी येता म्हळ्यार म्हाका आपणावंक खुशी व्हरता तर पूण आपल्या आवय बापाय पूण आवयक तुवें मुखार दवरलाय, बापायक तुवें मुखार दवरलाय, बायले भुरगे बायलेक तुवें मुखार दवरलाय, भुरग्यांक तुवें मुखार दवरलाय, बाबा भयणी बाबाक मुखार दवरलाय, भयणीक मुखार दवरलाय, आनी आपणाकच तुकाच तुवें मुखार दवरलाय, तर ताच्यान म्हजो शीत जावंक नसो. तुका खंडीत आपणावंक जायना. असलो त्याग
देखून तो हांवें तें कंतार केलें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावलां हांव तुजे सरशी पावलां हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. आयच्या दिसातून खरेंच तुमी जेजूक तुमी तुमचो करून घेतात जाल्यार तुवें म्हणा जेजू म्हजो मोती, जेजू म्हजें देरवें, जेजू म्हजें सर्वस्व, जेजू म्हजो गुरू, जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजो देव, जेजू म्हजो जीव, जेजू म्हजें जिवीत, जेजू म्हजो मोग, जेजू म्हजो उजवाड, जेजू म्हजें सत, जेजू म्हजें समाधान. खरें एका कंतारांनी हें सत हांवें तुमकां उगडापें केलां. मेळ्ळें म्हाका दार दिलें ताणें दिलें समा कोणें जेजूच्या नांवान हांवें मागलें, जेजूक उरलो मान मागलें, जेजूच्या नांवान हांवें मागलें, जेजूक उरलो मान मागलें. मेळ्ळें म्हाका दार दिलें ताणें दिलें समाधान. मेळ्ळें म्हाका दार दिलें ताणें दिलें समाधान. तुजी ग्रेस काय तुका समाधान दिता गी, तुजो दुडू भंगा तुका शांती दिता गी. कोण दिता? ताज्या एक कोटान ताज्या पांया म्हणत असल्यार खंड जावन तो तुका दिता. देखून तुका ह्या संवसार म्हणल्यार शेतांत तुवें कितें करूंक आसा मुकली वपार सांगता एका जाळाची वपार तूं आनी हांव जाळान शिरकाल्यार मातशें बरी भाव भयणी. येदी शिरकोंक आसा तो घडी येताना दीस येताना निमानो दीस येताना त्या जाळांत शिरकोंक आसा. आनी जाळांत तूं म्हाका शिरकाता आमी चिंती नाका, तुज्या सांगात सकयल शिरकातात. ऐका परत्यान सर्गीचे राज एक जाळा बरी ते दर्यांत उडयतस. देखून पोर पळय सोम्या कडेन सारलें न्ही गे. सोम्या ते येवन कितें म्हणटात ते नेराचे वपार ते म्हणटात न्ही येवन तवळ 13:27 तवळ धनियाचे वावराडी ताचे लागीं येवन कितें म्हणाले, तवळ धनियाचे वावराडी येवन ताचे लागीं म्हणाले धनिया तुज्या शेतान तुवें बरें बी वंपल्लें न्हय तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो. धनियान जाप दिली एक दुस्मनाचें काम जाय हें तर आमी वचून तो हुमटून काडी हांगी म्हणटा. धनी कितें म्हणटा नाका नेर बुड दितना सांगात आसा तुमी गोवी उमटिशा जाळांत पडोंक सोड. आतां वचून बुड्डी नाकात. आतां कळटालें तुमकां नेर आनी गो दोनींक कितें पडोंक सोड, जाळांत शिरकोंक सोड पडोंक सोड. आनी ते दाळ कितें जाळांत पडल्या उपरांत जाळ भरल्या उपरांत ते ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंसवण जातली. बरी मासली बाटयांनी बऱ्यांची आनी वायटाची विंसवण जातली. बऱ्या मनशांची आनी खोट्या मनशांची विंसवण जातली. बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाखारी भायर उडयतात. ते परी घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. हाच्या पयलीं तुका उडास आसात की 2 मासल्यो 5 उंड्यांनी 5,000 लोकांक म्हणटले वय मू आनी कितलीं दालीं उरली भायर उडयल्लीं की बाटयांनी भरुल्लीं. म्हळ्यार अर्थ कितें देवाचे उतार आयकून ते स्विकार केल्ल्यांक बाटयांनी दवरतात आनी परतून बरी मासली बाटयेन भरल्या बरी तांकां बाटयेंत भरून वयर व्हरतले. आनी नाकारी कितें बर्शीची भायर उडयतात. कितें करता बर्शीची ताचे पयलीं वास नाकारी कितें करतात ते आनी नाकारी भायर उडयतात. आमकां बाटयेंत बसोन वयर वचोंक जाय की भायर उडोवन ते कुसोंक जाय. भाव भयण हर एक उतर आसा तुमकांच तुमी ताळ पडटा म्हण पळयचे. हांव बरी मासली की हांव सोम्यान म्हाका कितें म्हणटात वंपुलो तो गोंगी फळ दिवंक रुग्गी हर एक देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमच्या जिविताक सदी करूंक लागू करूंक न्ही खाली शिकोवन दिवंक. हांव फळ दिवंक रुग्गी म्हज्या भोंवतणी कितली नेहर आसूं दी दुश्ट आसूं दी नश्टे आसूं दी आनी अधर्मी आसूं दी पातकी आसूं दी हांव गोंगी. हें गरजेचें ना गे. हो सगळो संवसार शेत ह्या संवसारांत आसा जायतो नेर आसा आनी ओमतलो व्हडलो आसा. वय व्हडलो तुमी आयकला पटकिरो देवसाची पिळगी तुमी म्हणून सुरवेर तो पटकिरो कुणीगार ताजेर सत ना सताची कांयच ना मुळूच ना. पूण कोणा तें सत आसा जेजू तें
पण कितली सतां आमकां उगडापी जाल्यार देखून बाटयेर बसतली आनी ते परी घडतले संवसाराच्या अंतकाळात. अंतकाळा रे तूं जो संवसार अंत जाता ना आतां संवसार अंत जाता म्हणटा आतां सगळ्या संवसारान महाज काल्यान झूज जातलें आनी सगळ्यांचो एकच फावटी अंत जातलो म्हण चिंते नाका. आमच्या वयले पयलीं आयले सो अंत जाला की ना, तांचो संवसार आखेर जाला की ना, तुजो म्हजो आमचो संवसार आखेर जावंक आसा की ना, मागीर कितें देखून संवसारच्या अंतकाळार म्हणटाना तुजो म्हजो आमचो संवसार अंत जाताना निमाण्या घडये तूं बरो गोवन जावन आसा की नेर जावन आसा की, बरी माश्टी जावन तुका बट्यान बरलांगी या तुका नाका रे ती भायर उडयल्या गी. हें गरजेचें, तुकाच तुवें विचारचें गरजेचें. कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलें न्ही, सोम्या बरी म्हजो आत्मो स्विकार कर, स्तेपाना बरी म्हजो आत्मो तुज्या हातान दिता म्हणल्यार बरी, सिमियोना म्हणल्यार आनी जाल्यार तूं म्हाका व्हर म्हणल्यार बरी. देखून ह्या अंताक आमी पावले हांगे म्हणल्यार आमकां विचारीचे मुखार ऐका. देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्यांत तावन वेगळे करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. आसा भाव भयण न्हू, उडयले भावान सांगलें दोनूच राज्यां हे पळय संस्थे धर्म आनी कितें ते परांगत संवसाराचें. तुजे मुखार देव आसा ताजें राज आसा, देवसर आसा ताजें राज आसा आनी तूं आसाय. बरें आनी खोटे, उजवाड आनी काळोख, सत आनी फोट, जिवीत आनी मरण, हें सारकें आसना जाय. उरलें पुराय खंयचें तें मनशांनी केल्लें. बऱ्यांक कोट्यांत विंगड करतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. आनी कोट्यांक उज्याच्या आकट्यांत. हे उज्याच्या आकटें कोणाक म्हण तयार केलां तुज्या हाज्या पयलीं तुमी आयकलां मॅथ्यू 25:41. मॅथ्यू 25:41 आपल्या दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणटलो. उपरांत आपल्या दाव्यांक आसलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्यांक वसा निखाळा म्हज्या दोळ्या मुकलो. शिरा पडलेल्यान देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्याक कोट्यांक त्या उज्याक केस्तेक घालतलो. इल्ली तरी भिरांत आसा जी आतां तुमकां वाडावळचे रेतीर करतल्यांक भिरांत कशी उपजाता पळया, धर हालता की नांग पळया. मोर्न कितें झट्टी कितें हेमकोण कितें सर्ग कितें म्हणून तुमच्या मुखार दवरतना पळया ही सतां उगडापी जाताना तुमकां हें कळीत जाताना तुमी खंडीत जावन इल्ली भिरांत उपजाता की नांगे पळया. नाका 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 म्हाका थंयसर वचोंक नाका, बदला खंय वचोंक जायत. येया तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोसार अधीन दिला तुमच्या वोटाक. आतां भाव भयणीनो ह्यो तिनूय ओपारी आमी आयकल्यो, हे दिरवे आमी संवसारांत आसतनाच जोडीचे न्ही, संवसार सांडिल्ल्या उपरांत जायना. कशें मोरी आनी मार्ता दोगांय आसली वय मू. आमी वाचता लुकास एवांजेलिस्ट वाचो 10 आनी वळू 30 आनी 8 तो 40 आनी 2 पर्यंत. लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 to 42. जेजू आनी ताचे शीस पॉयंट करून वेतना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयां अशी बसून ताची शिकवण. दोगांय आसात भयणी, मार्ता आसा मोरी आसा. स्वागत केल्लो मार्तान, ये म्हणून सोम्याक आनी ताच्या शिसांक भितर ये बसा म्हणून हात पांय धुवंक उदक दिलें मार्तान. आनी सोमी येवन बसता आनी मोरी ताची मार्ताची भयण येवन ताच्या पांयां म्हणान बसता आनी ताची शिकवण आयकतली. आनी जेजूक आयकूंक कशी व्हरताली. पूण मार्ता जायती सरबाराय कोणी सरबात करून गेल्या. सरबाराय मात न्ही, आयिल्ल्यांक पिवंक तयार करून गेल्या. आनी जेजू अशी येवन म्हणाली, मात्र न्ही एकलीच आसा तुमी कुजनात डाडाबाडा कर. जेजू येवन म्हणाली, सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकले कसो वावरूंक तुमी इतले जाण आयल्या, तूं आयल्या 12 जाण तुजे शिमटी आयल्यात, म्हाका एकल्याकच सोडला तयार. हाज्या विशयान तूं कांय खबरेर नाही गी. इल्लें तरी तिका ही शिकोवन दिवंक जायना गी तुका. सरीच्या राजा विशयान मात शिकयताय. संवसारांत एकलो कुंडले गासीचे आनी एकल्याक तोंदर गासीचे सांगूंक जायना गी तुका. सर्गीच्या राजाचें तूं उलयताय. हें कोणी गा आमी करीचे की तुका सांगूंक जायना. तिका चिक्के म्हजे कुमकेक येवंक सांग. उठ आनी वच हेल्प कर म्हूण सांगूंक जायना. हांगा सांगल्यार तुमकां आनी म्हाका तुमी कोट करतात. शिकोवन आयका तेन्ना सकयल बसून शिकोवन आयका. जेवल्या उपरांत तुमी शिकोवन आयकना. ते जेवताना सकयल सांगाता मेळून जेवतात वय मू. जेवल्या उपरांत सांगाता मेळून ते पोर सांगाता आयदनां धुवा भिये नाकात. नाजाल्यार तुमी म्हाकाच पाटी दिवंकात. ओ बरें सांगता तें. शिकोवन दितना सगळ्यांनी शिकोवन आयकाचें. जेवताना सगळ्यांनी जेवण जाल्ल्या उपरांत सगळ्यांनी कितें करतात वत्तारे करतना सगळ्यांनी हात मेळयचे.
त्याचा अळले पुऱ्या कंप्लेंट येणार मारता कंप्लेंट करताय जेजू करची या हांगा आनी कोणी येवन हांगा ते पळय दोगांत तेंकां घासतालीं पुसतालीं आनी सोमा नितळ कर ती येवन कंप्लेंट दिता ते म्हाका फादर जेरीक सांगा ना न्ही सगळ्यांक सांगात म्हणून आयल्या पण कंप्लेंट ना पण हांगा जेजू कितें म्हणटा पण सोम्या तिका साप दिवन म्हळें मारता मारता तू सबार संगती विशांत कंत तुसको कर नासाय 2 माश्टल्यांनी 5 उंडे आनी 5,000 मांडलांक ह्या दोगां भयणीक ताका रांदून वाडूंक जायना गे पळय न्ही गी पूण हांकां तें वचना मतीक ह्या मारताक देखून ताका जें नांवच धरलां मारता काले मारता पटी मारता गाळी मारता आनी काले पुराय मारतात मारता देखून तुमकां कोणाक मारता म्हणल्यार नांव आसा बदलया मरिये ये मरिये ये कितें म्हणालो मरिये विशयान पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो वेंचून काडला आनी तेचे लागसो तो काण व्हरचे ना बरो वांटो जेजूक आपणासो बरो वांटो जेजू समेक वेळ करचो बरो वांटो जेजूक आयकोनसो बरो वांटो जेजू विशयान जाणा जावचो बरो वांटो जेजू विशयान हेरांक सांगचो बरो वांटो जेजू खातीर गावचो गायन करचो बरो वांटो जेजू खातीर इल्लो त्याग करचो बरो वांटो तुमी सगळ्यांनी आज बरो वांटो घेवन आयल्यात तुमी आज उडपी जिल्ल्यांत पळय रजा पावसांत आमकां रजा दिल्या पळय देवान आमकां पावस रावयला आनी हांगा येवंक अवकाश करून दिला आयल्या तर तुमी बरो वांटो आनी कोण पावस येता आमी सत्री काण घेवन रावल्या तर तांचो बरो वांटो न्ही ते देखून आज बाबा ही समजून आमकां देवाच्या उतरा वरवीं मेळटा देखून पयल्या वाचपांत ऐका आमी वाचता रायाच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्व 3 आनी वळू 5 तावन 12 पर्यंत जाणवाये खातीर सलमांवचे मागणे आतां सलमांव कितें मागता आतां इतलें आयकून तुमी आतां सलमांव बरी आतां तुमच्या मुखार जानवाय आसा तुमच्या मुखार जानवाय म्हणलो एकलो आसा ही जानवाय म्हणल्यार कोण पयल्यान तुमच्या मतीन घालता नाजाल्यार तुमी सलमांव राय बरी संवसारांत आसतना संवसाराची जानवाय जोडून कशी व्हरतात कोण ही जानवाय कोण आमी वाचता कोरिंथीकांच्या पयल्या पत्रांत वचूं 1:26 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1:24 ही जानवाय कोण म्हणल्यार पयलें समजून घे तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जो देवांक तशें हेर जातीच्या क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची क्रिस्त जावन आसा देवाची जाण तुका क्रिस्त मेळ्ळो जानवाय मेळ्ळें तुका क्रिस्त मेळ्ळो तुका सकत मेळ्ळें तुका क्रिस्त मेळ्ळो मोग मेळ्ळो तुका क्रिस्त मेळ्ळो उजवाड मेळ्ळो तुका क्रिस्त मेळ्ळो शांती मेळ्ळें तुका क्रिस्त मेळ्ळो सर्गीचें राजत मेळ्ळें नीत मेळ्ळी आनी न्याय मेळ्ळो आनी जिवीत मेळ्ळें कितें ताणें सांग हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोच्या मापान तें दिवंक ह्या जिवितांत कितें सकट आठापून आसा सत नीत वैम मोग मायपास शांती समाधान दया माया काकळूत भगवंतपण पवित्रपण बरेपण वैम कलतेपण सदेपण बळेपण हें सकट जिवितांत आठापून आसा वैम हें सकट तुजें म्हजें आमचें जाता जेजूक आपणायल्ल्या वेळार आतां वास सलमांव कितें करता गिबेयोनान सर्वेस्पोर सलमांक राती एका सपनान दिश्टी पडलो देवान ताका सांगलें हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग सलमावन जाप दिली पळय देवान तुमकां एक अवकाश दिला कितें मागतात तुमी हाका दिश्टी पडलो मात्र ताका एक अवकाश दिलो माग हांवें तुका कितें दिवंक जाय माग आतां तो अवकाश दिल्यार तुमी खंडीत जावन संवसाराचें मागतात देवा कळीत आसा देखून तुमकां मागोवंक तो अवकाश दिना अशें दर्शनांत सलमांक पळय दिश्टी पडल्या बरी तुमकां खंय दिश्टी पडून विचारल्यार म्हणोका तुमी म्हाका परतून ल्हान बाळ कर म्हणून ल्हान भुरगो कर म्हणून कित्याक आतां वर्सां थोडी चिंतात न्ही जालीं 4-5 उरलीं म्हणून हांगा कितें मागता का सलमावन जाप दिली तुवें तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाक व्हड कृपा दाखयल्याय कित्याक तो तुजे मुखार विश्वासीपणान नितीन आनी निश्कपट काळजान जियेलो कळीत आसा बापायक दया दाखयल्या म्हण हाका पुता कळीत आसा कसो जियेलो म्हणल्यार कळीत आसा कसो जियेलो विश्वासीपणान बापाय जियेला पुताक जिवूं नाका निश्कापटीपणान तो जियेला बापाय विशयान तो उलयता दाविदा विशयान तो उलयता ताका सत कळीत आसलें आपणे बापाय परी सरस्पराक वळखचे सरस्पराक भिवन चलाचे सरस्पराच्या मंदिरांत हांवें बसाचे ताची सोबाय हांवें पळयचे आनी ताचें ध्यान हांवें करीचे म्हण ताकाय कळीत आसलें पूण तो कितें मागता आज ताच्या शिवासनार बसून आसा त्या पुताक ताका दिवन तूं तुजी कृपा दाखयत आसाय सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाचे सुवातेर राय केलाय राय ताका राय मात दिसता सिंहासन मात दिसता पळय आनी
पहिल्यांदा ताणें उसारलां बापय कितें जावन आसलो, निश्कपटी जावन आसलो, विश्वासी जावन आसलो, देवाक भिवून चलतालो. आतां ताका दिसता राय केला म्हाका, सिंहासनाचेर बसयला म्हाका. पूण हांव आजून भुरगो. भुरगो म्हूण कळटा. आतां भुरग्यापणांत आमकां इल्लो अंकार चड न्ही गे. मागीर आमकां सुरसुरे अय्यो म्हज्या भुरग्यापणां म्हज्या तरणाटपणांत हांवें कितें पळय केलें न्ही गे म्हणून मागीर सुरसुरे आखाय तेंत हांव भुरगो. आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेना. तुवें विंचून काडलेल्या परचे मदें तुजो सेवाक आसा. ही परसां इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटापूंक जायना. तुज्या परचेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसली जाणवाय तुज्या सेवाक मागली बरी मागल्या ताणें. परचेक चलोवंक, नितीन चलोवंक, बऱ्या आनी वायटाची समजून दिवन चलोवंक जाणवाय मागल्या. पूण दाविदा बरी त्याने नीत आदारली की जाणवाय दाविदा बरी ताणें विश्वासपणान निश्कपटी जावन तो जियेलो. मागीर ताचे विशयान तुमकां कळीत आसा मग कितें जालें. जांपरो ताणें ताचे संवसारीक जाणव्यान जायतें बरोवन घालां. जांपरो आमकां सत्राय दिता. पूण खरेंच त्या परजे थंय सरस्पराची ती भिरांत ताणें येशी केली की तूं सरस्पराच्या मोगांत आसा जाल्यार तुज्या परजेक तुज्या हातान दिल्या हर एकल्याक ती भिरांत तो आडयताय भाव भयण. तुमी आवय बापाय तुमकां सरस्पराची भिरांत आसा जाल्यार ती सरस्पराची भिरांत तुमी तुमच्या भुरग्यांक थंय हाडूंक जाय. हांगा आमी सेवाक म्हणटाना आमकां ती सरस्पराची भिरांत ना जाल्यार तुमचे थंय ती भिरांत हाडूंक आमकां जायना. देखून थोडे फावटी तिद्वी जे मात न्ही बेश्टे जे मात्र न्ही तुमी ती तिद्वण स्विकार केल्यार बेश्टवणी स्विकार केल्यार तुमकां उत्तेजन दिजे म्हणून देवाचे उतार सांगता. थोड्या खाली वयर दवरल्यार मात बरें दिसता. इल्लें तिद्विल्यार इल्लें बेश्ट येयल्यार मागीर तुमकां धरना घालता. नातर येदे व्हड परचेक चलोवन व्हरूंक कोण सकन. सालमावन केल्लें हें मागणें सर्वेस्पराक मानवलें. देखून देवान ताका जाप दिली. तुवें तुजे पासून लांब आवक वा ग्रेस्तकाय वा दुस्मनाचो जीव मागोवंक नाय. पळय एक मात्र ताणें ग्रेस्तकाय मागोवंक ना. ग्रेस्तकाय आसली ताका दाविदाचे रावल्यार नातले सिंहासन नातले. इस्रायल रायांक ग्रेस्तकाय नातली की कितली आसली. अब्रामांत देवून आयल्या संतती देवून आयल्या. 12 कुळयांत ती देवून आयल्या. ग्रेस्तकाय मागोवंक नाय. या तुवें कितें लांब आवकी मागोवंक नाय वा तुज्या दुस्मनाचो जीव मागोवंक नाय. बगार न्याय निर्णया खातीर गरज आसा ती जाणवाय मागली. भुरगो आसतना मागला. मागीर पळय ताणें कशें ताचो जन्माचो दुरुपयोग केलो. क्रमेन ताणें जन्माचो दुरुपयोग केलो. देवाक दिवचो स्थान मान तशें कशें मुर्त्यांक दिलो, अन्य देवांक दिलो. ताज्या बायलांक आयकून ताज्या उपपत्नीक आयकून तांकां कितें करचे खातीर संतुश्ट करचे खातीर तांकां दाजोशी करचे खातीर आज आमी जोडटा. पूण ती जर तर देवाच्या मना खातीर मैमे खातीर आमी ती वापरिना तर भाव भयण ती आमच्या वायटाक वाट व्हरता. देव दितना देणी दिता जायतीन दितात. देणी दिल्ली थोडे फावटी आमी आमच्या गर्वाक पडटा. त्या देण्या मुखांतर आमी देवाक महिमा हाडच्या बदला त्या देण्या मुखांतरच आमी गर्वाक पडटा. ल्हान भुरगो आसतना ताका दिले. लांबाक ताणें मागोवंक ना आनी कितें ग्रेस्तकाय ताणें मागोवंक ना. परजेक चलोवंक ल्हान भुरगो देखून ताका दिली जन्माय. आनी इतलेंच तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागलेलें तें दितलो. हांव तुका इतलें बुद्धवंतकायेन आनी जाणवायन भरलेलें काळीज दितलो की. बुद्धवंतांक 3 कडे म्हणटात वय म्हूण मालगड्यांची हें आसा गाद आसा वय बुद्धवंतांक 3 कडे म्हळ्यार तूं देखून संवसारची बुद्धवंतकाय नाका भाव भयण. तुका म्हाका आमकां पिशी करता. हाज्या पयलीं आयकलां मग संवसारची जाणवाय तुका आनी आमकां कितें करता पिशें करता पिशीं करता. आयको ना तुमी कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रांत 3:19 एका संवसारची जाणवाय म्हळ्यार पिशे देवा आमकां पिशेपण खंय एका. ह्या संवसाराची जाणवाय देवा हुजीर एक पिशेपणूच देखून नाका ती. ह्या तिमोथी पहिल्या पत्रांत 6:20 1 Timothy chapter 6:20 तिमोथी तुज्या तबेन दिलां तें सत्रायन सांबाळ. जाणवाय म्हणल्यार त्या पोकोळ खंय संवसारची जाणवाय पोकोळ आनी फटकिऱ्या उलोवण्या आनी फटकिरी ती जाणवाय तुका म्हाका आमकां नाका. आमकां जाय जेजू तो जावन आसा सर्गेची जन्वायेन तुज्या भरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा. जन्वायेन तुज्या भरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका. जेजू जावन आसा ती जन्वाय तूं ताका तुजो करून घेताय ते जन्वाय तुजी जाता. मुखार हांव तुका इतले बुद्धवंतकायेन आनी जाणवायेन भरलेलें काळीज दितलो की तुका समासम आजून कोणूच आसलेलो ना
आणि तुझ्या उपरांत कोणूच आसचो ना. देखून सलमांच्या जानवाय काय आयकोंक पळोवंक ती शेबाची राणी आयली वय मू संवसारांतली जानवाय म्हणटा नासलो न्ही आमचो एकलो जानवायन बरोल्लो जाणात की तुमी ताका कितें म्हणटा तो हांगा स्टीफन हॉकिंग जानवायन बरोल्लो ताका गुमटे सकला तो व्हीलचॅरार आसलो सगळो कांयच ताजें चलनातलें पूण मांडो मातो व्हडलो आसलो चलतालो वय मू पूण काल केलें देंवतू ना म्हणलो 2011 इसवेंत ताज्या संवसारीक जानवायन आनी 2018 इसवेंत गेलो तो मेलो देवान म्हळें कोण आनी स्टीफन हॉकिंग ना पूण देव आसा ती जानवाय तुका आसा तर ती जानवाय तुका थंय सर्गाक व्हरून पावयता देखून तूं ही जानवाय संवसारची जानवाय तुका वायटाक व्हरता जाल्यार तुका वायट घडलां जाल्यार अवघडां घडल्यार आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 8:28-30 ऐका रोमन्स चॅप्टर 8:28-30. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता. वायट त्या बऱ्याक कितें तें तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत घडटा न्ही तें तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्याकच घडटा बाब आमकां आतां कळना म्हज्या जिवितांत कितें घडलां तें बऱ्याकच घडलां ना जाल्यार ह्या हंताक ह्या सेवेंत ह्या जाग्यार निरंतरी कळनासतना हांगासर ही सेवा ही कितें म्हणटा तें मिनिस्ट्री चलती ना आसली आज अशें देवाचें वता प्रगट जातें ना आसलें आनी कितल्या जाणां तुमकां हे मात्र हांगा सेवेंत आसलें जायत्या जाणांक सेवेंत हांगा येवचे भाग मेळते ना आसले देव कोणाच्या जिवितांत कितें घडटा तें बऱ्याकच देखून आमी म्हणटा कश्ट आमचेर आयल्या वेळा तुजे दिश्टावलाय तो मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय कश्ट येता मात्र आमकां देवाचो आदार कितें म्हणलें कळटा पिडा आयल्यार मात्र अस्कत काय म्हळ्यार कितें कळटा चलवल्ल्या वेळार मात्र जैत कितें म्हणल्यार आमकां कळटा एक सूर्य आसल्यार आमकां देवाचो सांगात कितलो गरजेचो म्हूण कळटा दुबळीन जाल्यार मात्र ती ग्रेस काय आमी कशी जोडी जे म्हणल्यार आमकां वाटूंक ती जाता देखून जावचें आमच्या बऱ्याकच कोणाकी कितें जाल्यार शाब्बास वेल डन गुड गुड म्हूण ताळयो पेटीचे ती रडटली बी नाकात पूण एक दीस तांकां कळटलें अशें जाल्ल्या वरवीं म्हाका कळ्ळें त्या वेचीक पुताक दुकरां सांगता खावंक पडलें शेकीन ताका बोध आयली थोडी हांगा मागतात कितले आपयल्यार येना म्हजो घोव पिवन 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 पुरो विबाड करता पिडेन पडोवन दी हात पाय मोडोवन दी म्हणून मागता थोडी उखोवन तरी हाडूंक हांव तयार आसा तुका वळखाजे तुका जाणा जायचे तुका सतमान दिजे ना ते ॲम्बुलन्सा 108 ना 108 आसा मू कितें तें मॅथ्यू 10:8 कोत्ता मू सर पिडेस सांग ताजे सशी हाडलेल्या हर एक लागता न्ही ताजे सशी येवंक वाटूक ती जाता रिणान पडल्यार कश्टांत पडल्यार आनी कोणा कोणाच्या हातांत पडोवन सगळें विबाडल्यार हांगा वाटूक ती जाता भावा भयणीन भिये नाकात आमकां वाट तशीच दुखता म्हाका तशीच दुखती जाली ಸೆರೆಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದರೆ ಮಾತ್ರ ಅರಮನೆ ಏನಂತ ಗೊತ್ತಾಗ್ತದೆ कित्याक पावलांनी सिलास जैलांत आसतना कितें करतले गायनां करतले स्तुती करतले वय मू कितें जालें देखून तूं आनी हांव कश्टांत पडिल्ल्या वेळार सोम्याक उलो मारतना ताजी स्तुती करतना कितें जाता दारां उक्तीं जाता त्यो वाट उक्ती जाता नव्या जिविताक आमकां येवंक वाट सलीस जाता देखून पळय कोण पळय सोम्यातान पयस गेल्या ते कश्टांत पडटून किच्चीत बीर मत पावनाकात बदलाक सोम्या ते आयिल्ल्या उपरांत पळय कोणी आसात कश्टांत आसात पिडेंत आसात खंयत बेजारांत आसात तांचे तांकां बुजोवन दिया तांकां धैर्य दिया तांकां सांगात दिया तांचो हात धरा तांकां उखला तांकां बसया जाल्यार तांकां वय कशें खांदयेचेर बसून हाडटले म्हणून आनी हांडयेचेर बसून हाडटले म्हणून गिना मुखार वच जांकां विंचून काडच्या आदींच तो वळखून जाणा देखून हर एकल्या खातीर एक योजना आसा भाव भयणी कोणेच नास जे म्हण देव आशेना कित्याक आमी सकट ताजी परचा वय मू वय की न्ही ताजे सारकेचें सुरपाचें वय की न्ही कोणूच नास जाल्लो ताका नाका हर एकल्याक तो अवकाश दिता आनी तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला त्या खातीर हें पळय कित्याक आतां म्हणजे न्ही हें सकट तुजें म्हणजे आमच्या जिवितांत घडोवंक नासलें ताच्या पुता सारकी आमकां जावंक अवकाश ना मेळटो नासलो
आज पळय आनी हर एका उतरा वरवीं हर एका रितीरे वरवीं हर एका वस्ती रितीरे वरवीं हर एका वपारी वरवीं हर एका शिकोवणे वरवीं आमकां पळय न्ही आमचें तें आमी होगडायल्लें तें देवाच्या सारक्यान सर परत आमी जोडचे खातीर आनी क्रिस्ता बरी तुवें आनी हांवें जावचे खातीर तुजें म्हजें आमचें मन ताजें मन जावचे खातीर तुजें आनी म्हजें आमचें काळीज ताज्या काळजा सारकें जावचे खातीर आमी कित्याक मागता जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कित्याक आमी म्हणटा ये जिवीत जावन ये कितें मोग जावन ये शांती जावन ये समाधान जावन ये कित्याक आमी मागता आमी ताजे बरी जावच्याक देखून आमी क्रिस्ताच्या सारक्याचे जावच्या खातीर कितें केलें बापान आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला देखून येन तुमी मतीन दवर आमी जायचे कोणा बरी म्हजे जेजू बरी मेळना खणी केदींच्या संवसार असरो मुसो हर काळारी देस्पोट्या जीवन म्हजे जेजू बरी मेळना खणी केदींच्या संवसार आनी माने 30वी ओळ ह्या पासून जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली देखून ह्या योजना तुका भरती जावंक आसा देखून तुका म्हाका आमकां ताणें आपयलां जांकां ताणें आपयलें आनी तुका आनी म्हाका आमकां जर तर ताज्या पांयां तळा ताज्या आसरांत ताज्या हजरपणांत आपयलां तर तांकां ताणें नितीवंत केली ताज्या उतरा वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां ताणें नितीवंत केली जांकां ताणें नितीवंत आनी केली जर आमी खरेंच देव आमकां नितीवंत जाल्या तर तांकां ताणें आपल्या महिमेन भागीदार केली तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या महिमेन तो भागीदार करता देखून फाटीं संवसाराक वचनाकात त्याग केला तर फाटीं पळयनाकात लोताच्या बायले बरी कितें जातात फाटीं पळयल्यार मिठासो खांबो जातात उपकारा पडचे ना देखून जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार मुंदे होगुवेनु ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ देखून तुजो आनी म्हजो आमचो शेवट जावन आसा सर्गींचे राज पूण तुका आनी म्हाका आमकां वाटूंक ते जाल्यार तेंच सर्गींचे राज जेजू तें जोडूंक हांगासर देखून हे उतार आमी स्विकार करया जेजूक आमी आमची ग्रेस्काय मात्र आमचे दिर्वे आमचे मोतीन जावन आमचे जिवीत जावन आमी स्विकार करया आनी ताजे एकवटांत रावन सदांच हे सर्गींचे राज संवसारांत आसतनाच आमी जोडूंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. काणिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपोन दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो तुजो बापा स्वीकार तो करे बापा उदारपणे आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता उदारपणे आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता हे बापा काणिको हे बापा काणिको काणिको घेवन आमी आयल्या बापा ओपोळून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो तुजो बापा स्वीकार तो करे बापा. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असलें जावं तुमी मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखिल प्रचेपेच्या नांवांत सदीस पावस मानून घे. सर्गींच्या मोगळा बापा तुज्या उतरा वरवीं ह्या संवसारांत तुजें राज तुज्या पुता जेजू मारी पात तुवें आमकां जोड दिलाय देखून सदांच ताजे एकवटांत रावूंक उजवाडांत चलोवंक आनी तुजी खुशी पाळूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळज उभारुया आमी ती सर्वेस्परात्रय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वैशमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो ओखय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय
पातकांतले आमकां सोडून चाकम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्रत्म्यार हांव म्हजे उदाहरण ताणें कूड घेतलें तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबाराचा सर्वेस्पतो सर्गारी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता जय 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 सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय सर्गे तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेत गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेत आनी आंतल्यान पियेत म्हणजे रक्ताची कास नव्यान ससणी करारच्या रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्या तुमच्या पासत समेज मनशा पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगट परगत Jesu जीवन झाला Jesu नव्या येतो बापा जेच्या मरणासान त्याच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपूर्ण उडा आस करता जिवता सोंडी सर्वची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कुड्यार कसो तेला आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितुमेचे विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता तुमी सोडवून नवळ कल्ल्या बावट तसो आमचे बावट घट कर कर त्या एकवटांत आमी जे शंकर त्याचो उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सुद्दां कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्त तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कमरे देवाची संगाती बघ्यान दमदूतांनी सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यान सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या संगात तुजी महिमा गावंक तुमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वांदानांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सम्या सोडून त्याच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जावं तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आनी आमच्या तशेंच आमची पातकां बस आनी सरस्परा सर्वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सहताच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आश्यांतले मारेकारकाच्या पिडेस्टिडंतले सहताच्या काळोखांतले सहरीतीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सबस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोशणीकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्याने बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार कावळतेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदर म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या बावडताचेर आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजी कशा परमतिकान आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे तें राजवर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे समे आसो तुमच्या शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी संकवेता ती आमच्या जट्ट्यानी कॅस साडेन जावं पूण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी बल्याकेन वकात तेंचा फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामा सर्वांचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया देवाच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. तुका सोबिया सगळ्या मोच्या काळजा दीर्घवर्षे मोचे जुगात सोबाळूं भरला मोडा आनंदा अर्गादिता तुका सोबिया सगळ्या मोच्या काळजा दीर्घवर्षे मोचे जुगात सोबाळूं भरला मोडा आनंदा अर्गादिता तुका सोबिया सगळ्या मोच्या काळजा सर्गी दळबार साडून संसाराक आयलोय देखून अर्गा तुका सोबिया खुर्सार मरून आमची चढवण केली देखून अर्गा तुका सोबिया अर्गा दिता तुका सोबिया सगळ्या मोच्या काळजा दीर्घवर्षे मोचे जुगात सोबाळूं भरला मोडा आनंदा अर्गा दिता तुका सोबिया सगळ्या मोच्या काळजा पासात तुझ्या म्हाका खुशीत केलाय देखून अर्गा तुका सोबिया काळजान मोच्या तुझी बिडात केल्याय देखून अर्गा तुका सोबिया अर्गा दिता तुका सोबिया सगळ्या मोच्या काळजा दीर्घवर्षे मोचे जुगात सोबाळूं भरला मोडा आनंदा अर्गा दिता तुका सोबिया सगळ्या मोच्या काळजा. प्रार्थोया बापा खरें स्वर्त संतोष आज आमकां पोरणे आसलें सोडणं कितें नवें आसा तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां दाखोवन दिलाय मात्र न्ही तें जोडूंक तुवें आमकां फाव केलाय देखून ह्या नव्या जिवनांत सदांच तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत आसूंक ताच्या उजवाडांत चलोवंक मात्र न्ही आसतना तुजी कुशी पाळूंक आनी त्या वरी आमच्या बऱ्या खरण्या दुआरी तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमकां करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपौत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन देवाची उतर सत मानून क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे